आयज आमी पोंडा ह्या शारांत येयल्या आनी राजीव गांधी कला मंदिर ह्या जाग्यार येयल्या. थंय गांव जालो जाणटोचो 7 शोचो रिकॉर्ड परफॉर्मन्स आसतलो आनी आमचे राजदीप नायक आनी तेजी टिमीन एक्सलंट परफॉर्मन्स दिवन हो प्ले घडून हाडला, नाटक घडून हाडला आनी आमी खूब हॅपी आहा हेजो टर्न आवट पळोवन. आमी तुमकां कांयशे विज्युअल्स दाखयतले. हे विज्युअल्स तुमी पळया आनी कितलो सक्सेस जातलो तुमी जज करा. जाता जाल्यार आयज तुमी ह्या शोवाक येवचे. टील 10 o'clock हो शो आसतलो. प्लीज अटेंड करा. थँक्यू सो मच. प्लीज वॉच दिस विज्युअल्स. सकाळी उठवून उदकाची पुजा झाली. ही बाय लिहिली असतली बरोबर. काय ना सगळं मस्त वायर होतो ना. घरान संडास असताना वाळार कित्याक घरान संडास बनलेल्या काय ना माल भायर घातला. संडासाक वचना वाटले बरे केले बुगी ना पार पडून. आणि तू किती काम म्हटलं वाटे करता कुठं तू वाटे करता. आई मग पहिले के मारलो गो. रोज रोज करायला घर में दिन भरला, घर में दिन भरला. रोज रोज करायला घर में दिन भरला, घर में दिन भरला. चला विकास भुरग्याचो उदक नसताना जातलो कसो काय फुडार रे आमचो. लोकांनी 5 मिनिटां भितर भायर वता जाल्यार भितर येवन बसचे, कारण आमकां टायमाचें बंधन आशिल्ल्या कारणान फक्त 5 मिनिटां. ना खंयचोय सण परब उत्सव आसलो, चवथ आसली, दिवाळी आसली, क्रिसमस आसलो काय ताका गांव दिश्टी पडटा. एकदा उत्सव सोंपलो रे सोंपलो, गांव जालो खाली आनी तूं ताका गांवाचें नदर मार म्हणटा. त्या वेळाचेर हांवें डिसिजन घेवन ताका शारान शिकपाक धाडलो म्हणून तो बऱ्याक पावलो. बऱ्याक पावलो कित्याक बऱ्याक पावलो? फक्त बरे कंपनीन हांवें ताका कामाक लायला. ती कंपनी म्हाज्या पुताक दीस रात. आमकां गोंयकारा खातीर कित्याक म्हत्वाची? तुज्या आवयक तुका कितल्याच गोंयकारांक एक गजाल खबर ना, ती आज बापाय कडच्यान आयक. ह्याच म्हादय खातीर आमी गोंयकार सायें उदक खाता. हय गोंयकार सायें उदक खाता आमचे म्हादय खातीर. कशी काय म्हणटालो तूं? कारण समुद्रान जेन्ना पावसान खारें उदक वाडटा ते आमच्या न्हंयेन येवपा खातीर वाटयता कोण? म्हाजी आवय म्हादय. उठचो पडटलो ह्या म्हादय खातीर, म्हाज्या गोंया खातीर. ती म्हाजी आवय म्हजी म्हादय म्हाका साथ घालता आनी हो पूत तिका हो दिता. म्हादय तांकां पिशे खुर्चेचे म्हादय तांकां कळची ना. तांकां पिशे खुर्चेचे म्हादय तांकां कळची ना. गोंयकार आमी उठले जाल्यार म्हादय कशीच वयची ना. गोंयकार आमी उठले जाल्यार म्हादय कशीच वयची ना. सामके पियो. बरोबर. आमी आवय बापूय आमी पेरेंट्स आमच्या भुरग्याच्या फ्युचरा खातीर खूब कितें कितें करता. कोण जागे घेता, बँक बॅलन्स करता. पूण खंयच्या तरी आवय बापायन आपल्या भुरग्याच्या फ्युचरा खातीर बरें वातावरण जावचें म्हणून कसले उपाय केल्या काय? खंयच्या तरी आवय बापायन आपल्या भुरग्याक नितळ श्वास मेळचो म्हणून तेन्ना झाडां लावल्या अशें चिंतला काय? तांकां फ्युचराक नितळ उदक मेळचें म्हणून आमी कितें पावलां मारल्यात काय? हे जे नाटक आसा ते सामकें सिटाक खिळोवन दवरणारें आसा. एक सेकंद सुद्दां हेवटेन ते तेवटेन मन आमचें वचूंक ना. ह्या नाटकान इतली जागृताय दिल्या, खुबश्यो गजाली आमकां खबर आसता, पूण आमी कितें करता ताची जाणविकायच आसना. मेन म्हणजे उदकाचो जो प्रश्न तांणी मांडलो तो इतलो बरो आसा, ही एक जागृताय जाली. आनी दुसरो म्हणजे भुरग्यांक शिक्षण दिता आसतना आमी हेंच करता, फक्त पयशा फाटल्यान लागता, संस्कृती आमची दवरिना. आनी आजकाल जो गोंयांत तरी अशी परिस्थिती जाल्या, शिकिल्ले भुरगे आज गोंयांत न रावता, सगळे भायर वता. उरता कितें आमचे कडेन? कसलो लोक उरता आमच्यात? आनी भायल्या राज्यांतल्यानी लोक येवन हांगा कशे तरेचो लोक सेटल जाता आनी आमचे भुरगे हांगाच्यान नाच जाता.
सगळे भायर असतात ताजे जर परिशद जाली ह्या नाटकाचो इतलो परिणाम जावं येता हाजेर जाणी नाटक पाहिलें आनी पळोवना ताणें अवश्य पळोवचें आनी हाजेर विचार करचो की आमी खंय चुकता. म्हाका चडसो नाटकाचो असो शौक ना. सद्याचें जग जें आसा तें फक्त सिनेमा आनी टीव्हीच्या हातूंत गुरफटलेलें आसा. तरी आसतना हांव हें नाटक मुद्दम पळोवपाक आयलो की गांव जाला जाणटो म्हळ्यार कितें. आनी हांगा येतकच नाटक पळयतकच खरेंच हांव सामको सितेमेतार जालो की इतले अशी परिस्थिती आसा की उदक ना जाल्यार कितें ताजे विचारूच हांवें सुद्दां केन्ना करूं ना की म्हादय वळयली जाल्यार कितें जातलें आमकां थोडें तरी उदक मेळटलें. पण जे तरेन नाटकाच्या भाशेंत आमकां जागृताय हाडपाचें काम ज्या डायरेक्टर आनी प्रोड्युसरान जें केलें ताजे बद्दल हांव खरोच हांव विचार करपाक लागलो की हे अशें जायत जाल्यार आमचे गोंयचें चित्र कितें जातलें. एका अर्थान दोंगर बोडके जाल्यात, ते दोंगर कापाकापी जावन उदकाचो स्रोत वळयला आनी हाजे फुडें जे सावरी म्हणटात आमी, मैनापी म्हणटा आमी, हे सगळें उदक खंयचें तर ते म्हादयचें उदक. म्हादयच जर वळयली जाल्यार गोंयांत उदक मेळचें ना आमकां. आनी खारें उदक म्हणटा तशें सामकें गांवांनी वळवय विळवय सगळें खारें उदक येतलें सगळें भितर. आनीक हाजो आमी आतांच विचार करूंक जाय, नाजाल्यार आमी न्हिजून जर उरले जाल्यार न्हिदपाकूच उरतले आनी हाचे फुडें गोंयचो विकास म्हणजे कांय ना. विकास म्हणजे फक्त जातले स्काय स्क्रॅपर्स, पूण उदक नळांतले ते सुद्दां मेळचें ना अशी परिस्थिती जावपाची आसा. तेन्ना सगळ्या गोंयकारांनी आमी जागृत जावपाची खरी गरज आतां आज आसा. भिवपाची गरज आतां जाल्या, भिवपाची गरज ना न्ही, भिवपाची गरज आयली आतां. गुड आफ्टरनून. हांव फ्रांसीस कोयलो. आयज आमचो हिंगा वर्ल्ड रेकॉर्ड अटेम्प्ट आहा. ऑनगो एक्सपिरियन्सीस आमची कंपनी आमी कला चेतना उलवे बरोबर हे इव्हेंट सादर केला. द इव्हेंट इज अबाउट अ हिस्टॉरीक हॅपनिंग इन गोवा. हिस्टॉरिकली nobody has ever broken a world record in theatre in Goa. This is the first time that a world record is being attempted, where 7 shows will be done. The first show started at 7:30. The third show has just started. We are extremely happy. आमी गोंयकाराक कालजानसान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक लोक सकाळीं फुडें उठोन शो पळोवंक येयलेले. दोनूय आमचे सकाळचे शो पॅक केल्या. 5 शो आतां उरल्या, तिसरो शो चालू जाला. आमी मागता बाकीच्याय फोंडेकारांक गोंयकाराक हुंयसान लोक येयल्या, तुमी येयात, आमचो शो पळयात आनी बी अ पार्ट ऑफ दीस हिस्टॉरीक इव्हेंट दॅट इज हॅपनिंग. इट इज व्हेरी गूड फॉर कोंकणी, इट इज व्हेरी गूड फॉर गोवन आर्टिस्ट, इट इज व्हेरी गूड फॉर गोवन आर्ट एंड कल्चर. द मेसेज इज वंडरफूल. आमची म्हादय वाचोवपाची मेसेज ह्या माध्यमांतल्यान कितलेच आजारांनी लोकांक पावल्या. आमी म्हणटा दीस इज द बेस्ट वे टू change people's minds by entertaining them, making them laugh and putting out a wonderful message like this. So thank you everybody for whoever's come. Thank you to you all who are going to come, and God bless Goa and God bless Madai. Thank you. आज गांव जालो जाणटो हो म्हाजो हांवें म्हाका दिसता हें चवथो शो पळयता. पूण आयज एक्चुली 7 शो आसा कंटिन्युअसली वर्ल्ड रिकॉर्ड ब्रेक करपा खातीर. आनी मॅसेज व्हेरी क्लियर आसा की मादय, गोंयची मादय जी आहा पळय ती आमकां राखपाक जाय. आनी आज एक्चुली पळोवपाक गेल्यार जे कलाकार आसा पळय तांच्यांनी कितले इम्प्रुवमेंट, म्हणजे लास्ट शोवाचे प्रमाणे हांगासर आयचो इम्प्रुवमेंट दिसूंक येयल्लो आसा. आमी सेकंड शोवाक हांगासर पावले आनी आतां आनीक फुडले 5 शो उरलेले आसात. सो हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा टिमीक. दुसरी गजाल म्हणटा हांव सगळ्या गोंयच्या लोकांक आज तांच्यांनी फ्री ऑफ कॉस्ट हो शो दवरलो आसा. सो सगळ्यांनी येवचें. फोंड्या तालुक्यान स्पेशली कोण लागीं आसा आनी गोंयभर कोण आयकता तांच्यांनी सगळ्यांनी हांगासर येवचें आनी पाठिंबा दिवचो. ह्या शोवाक एक मेसेज घेवन वयची. आनी एक मेसेज व्हेरी क्लियर कट आसा गोंयच्या युथां खातीर. गोंयान मादय वांटोवपा खातीर युथान पावल दिवपाक जाय, युथान पावल दवरपाक जाय. आनी हे युथाचें एक पावल आहा पळय तें गोंयची मादय वांटोवपाक शकता. सो सगळ्या लोकांक थँक्यू सो मच. आनी हांव आयज आमकां सगळ्या ऑर्गनायझरांनी आनी इव्हेंट पार्टनरांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा की असले इव्हेंट ह्या गोंयांत घडपाक जाय. देव बरें करूं. गुड आफ्टरनून. आयज हांव राजदीप नायकाच्या गांव जालो जाणटो सेकंड शोवाक येयला आनी हो सेकंड शो जावन हांव वर्ल्ड रिकॉर्ड करपाक 7 शो एका दिसान. आनी म्हाका एक बरें दिसलें. सकाळीं स्टार्ट जालें पळय तेन्ना लोकांनी एक ताका सांगात दिलो आनी ह्या शोवाक सांगात दिलो आनी हो करून आख्खो ह्यो ताजो शो आहा
जे पळय वर्ल्ड रिकॉर्ड करपाक त्या 10:30 लेगून रातचो आसतलो. हांव मागता आमच्या गोंयकारां कडेन जो तुमी पयलात लेगून जाल्यार हो शो तेणी जायते बऱ्या भाशेन सारको सेटअप करून येयल्ल्या कडेन आहा हो पळयचो आनी ही एक मॅसेज जावन आहा आमच्या म्हादय सांबाळपाक आनी सगल्यांनी येवन जशें जाणट्यांनी तशें नेण्ट्यांनी येवन पळयचो आनी ताका हो वर्ल्ड रिकॉर्ड करपाक अचीव करपाक मजत करची. देव बरें करूं. आयज आमी सगळे एक्टिविस्ट गांव जाला जाणटो हें नाटक पळोवपाक फोंडा राजीव कला मंदिर हांगा येयल्ले आनी हें नाटक हांव जाल्यार चवथी फावट पळयता. कित्याक तर हें नाटक बाकीच्या नाटकां भशेन न्हू. ह्या नाटकान एक गोंय सांबाळपाची मॅसेज आसा, म्हादई सांबाळपाची मॅसेज आसा आनी ह्या नाटकान तुमकां सगळें पळोवपाक मेळटलें, हांसपाक मेळटलें, रडपाक मेळटलें, कितें एक दूख जाणून घेवपाक मेळटलें की कसो एक कलाकार त्या म्हादईची एक मॅसेज दिता. खरें तें नाटक जें राजदीप नायकाच्या टिमीन जें बरयलां न्हू, कितें एक बऱ्यांतली बरी मॅसेज जी आयच्या राजकारण्यांनी घेवपाक जाय चडांत चड म्हाज्या हिसपान जालें कितें. आनी ह्या नाटकाचे आतां आयज आयतार जो आहा हो वर्ल्ड रेकॉर्ड करपाचो एक प्रयत्न आसा आनी सगळ्या गोंयकारांनी कितें ताका साथ दिवपाक जाय. हो जो हे जे 7 शोज आहा हेतूंतलो खंयचो एक तरी तुमी पळोवपाचो प्रयत्न करा. तुमकां कळटलें की आयज गोंयचें जें उदक आहा ते कशें कर्नाटका डायवर्ट करपाक सोदता आनी ह्या नाटकाच्या माध्यमांतसून राजदीप नायकान आनी तेच्या टिमीन आमकां एक मॅसेज दिवपाचो प्रयत्न केला. खरेंच वंडरफूल नाटक सारकें. कितें अशीं नाटकां जर येवपाक लागलीं न्हू आनी अशी जर मॅसेज समाजान वचपाक लागली कितें जाल्यार आमी आमचें गोंय, आमचें पर्यावरण, झाडां, रानां, शेतां, दोंगर, न्हंय, बांय, झरे, मँग्रुव्ज वाचोवपाक शकता. सो हांव ताका कॉंग्रेच्युलेट करता कितें. आनी आयचे सगळे तेजे 7 शो देवा कडेन मागता सक्सेसफूल जाल्या पुरो. देव बरें करूं. नमस्कार, हांव बाप्पा कोरगांवकार. आयज मुद्दाम होवन परत एकदां राजीव कला मंदिरान हांव नाटक पळोवन येयल्लो आसा. त्या पयलीं आमी गांवांनी हें नाटक लायिल्लें आसा. लोकां मेरेन काना कोपऱ्यान हें पावयल्लें राजदीप नायक आनी तेजी टीम. आयज तांकां हांव परबी दितां. आयज खंयसर तरी वर्ल्ड रिकॉर्डाक तो आयज पावल मारलेलो आसा. तेजी छाती पावूंक हें हांव पयलीं देवा कडेन मागतां. नाटक खरेंच बरें आसा. नाटकान एक बरो संदेश दिल्लो आसा जो गोवोरमेंटा कडेन किंवा बाकी आनी कोणाशी जावंक तो म्हादई विशयी आयज आमचे आवय विशयी जे तेणी विशय मांडला तो खरोच बरो आसा. तेजो हो प्रयत्न आसा तो छातीपण हितून तेजो ती नोंदणी जावंक ही हांव देवा कडेन मागतां. देव बरें करूं. मान दिवन मुजरत हांगा आपलो वेळ काडून आयले म्हणून सगळ्यांत चड देव बरें करूं म्हणटा. उलोवपाक हांगा आमकां वेळ ना त्या खातीर तुमचे कडेन मायक सोंपयना हांव. रागार जावचें न्ही कारण टायमाचें खूब बंधन आसा त्या खातीर. देव बरें करूं. आमच्या Please like, share, subscribe to Alert Goans.